इलेक्ट ही गजाल नवीन आता फक्त त्याचे नाव लमाणी म्हणून असं गोंयान हो बोवाळ जाला ना सगळ्यांक दिसला की लमाणी सरपंच जाला। हेच्याय पयलीं आता कमला प्रसाद यादव तोय सरपंच आसा। आयज चिमलाची पंचायत पळयत जाल्यार 5 जाण मायग्रंट थंयसर पंच बसता। अशे कितलेशेच पंचायती ज्या जाग्याचेर मायग्रंट जिखोन येयलात, मायग्रंट पंचायत चलयता। सो हे नवीन गजाल न्हू, आमी हे 2017च्यान लोकांक सांगता। आयज सरपंच जाला, फाल्यां झेडपी ऑलरेडी जाल्लो आसा, थंयसरूच सांकवाळ ह्या फुडें MLA जातलो, त्या फुडें मिनिस्टर जातलो, त्या फुडें चीफ मिनिस्टर जातलो। आनी हे मायग्रंट हे जे भायले लोक येयला तो गोंयकारांचेर असो अत्याचार करतले, लोकांनी चिंतूंक पासून ना पळय तसलो अत्याचार करतले। सो लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय, जशे पोर्तुगीजांनी एक पार्ट आमचो कॅप्चर केल्लो तशे हे मायग्रंट एक पार्ट गोंयचो घेत आसा। आयज जर तुमी पळयत म्हापसा बाजार आनी म्हापसा सिटी आख्खी मायग्रंटांच्या हातीन आसा। सांकवाळे, वास्को, मोर्मुगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, फोंड्या अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, मडगांव अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा, कुडचड्यार अख्खे मायग्रंटांच्या हातीन आसा। अशे जर ते एक वाठार जर घेवपाक लागले, आमचो कोलवाळे गांव, आमच्या कोलवाळच्या गांवांत आयज जर तूं पळयत जाल्यार मायग्रंटांची थंयसर वोटिंग ऑलमोस्ट 2-2.5 वोटिंग तेंची जाल्ली आसा। आमच्या कोलवाळकारांची 50%, तेंची 50% जाल्ली आसा। लालाके बस्तीन वोटिंग जाल्ल्या। हे अशेंच जर चल्ले जाल्यार तेंचे पंच, सरपंच, MLA, मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर सगळे जातले आनी गोंयकार टोटल काबार जातले। फाल्यां ते गोंयकारांचे घर दवरपाचें ना। हे सरकार म्हाजे घर, हेचे घर, तेचे घर करता। हांव सरकारा कडेन मागता की पयलीं तुमी गोंयकारांची आसात ती घरां आनी शॉपां प्रोटेक्ट करा, मागीर ते म्हाजे घर आनी तुजें घर कितें आहा पळय ते मागीर पळया। तुझं नाव सांग आणि नाव सांग तुझ्या पहिले आणि स्टार्ट। अभय गांवकर, ओके। हांव हांगालो स्थानीक गांवकार। आमचे वाडे कितके पयलीं